एक झील आणि एक उमेद जी आसा ती आयज दिसून येता आनी तांकां एक उमेद जी दिसता ती म्हणजे मनोज परब जो लिडर जो रेव्होल्युशनरी काँग्रेस पक्षाचो जो मेन पावंडो आसा एक खांबो आसा तो खांबो आयज थिवी मतदारसंघात आसा आनी जो खंयचोय आयज तुम्ही पळयता की सद्याचो जो आमदार आसा तो अपयशी ठरलो आसा मिनिस्टर आसून बसलो अपयशी ठरलो आसा तेणे कितलेशे प्रश्न जे आसा ते प्रश्न मांडपाचे सोडून ते सोडलेले आसा लोकांक मेळा पासून ना तो ही परिस्थिती आयज थिवी मतदारसंघाची आसा तो ही परिस्थिती खंय ना खंय आमकां फाटी मारपाक जायना आयज आमी मनोज परबाचेर विश्वास दवरपाक जाय आनी तो विश्वास दवरून तुमकां प्रत्येक थिवीकारां कडेन मागता की तुमच्यांनी ह्या ऑफिसान जे सगळ्यांचे ऑफिस आसा हे प्रत्येक गोंयकाराचे ऑफिस आसा आवाज जो आसा तो आवाज हांगांतल्यान फुडें वयतलो आनी प्रत्येक जो थिवी मतदारसंघाचो कोणच्यान पावपाक लागून हे ऑफिस ओपन केल्लें आसा हांव प्रत्येक जाणां सगळे जमल्या तशेंच प्रेस भाव सगळे जमल्या तांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं सोदता आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स अशेंच बाकीच्या मतदारसंघांनी आमचो जो आवाज आसा तो आनी घट जातलो प्रत्येक कडेन आमचे कितें कामां करपाक जाय ही तूं पळयता आसतलें गोंयभरान जी कामां आसा ती आमी त्या नेटान करीत आसा इश्यूजूय आमी त्या नेटान घेयत आसा आनी विधानसभेन आतां रोखडीच आमची विधानसभा सुरवात जावपाची आसा आमकां प्रत्येक गांवांतल्यान लोक मेळपाक येता ते लोक आपणाचे विचार सांगता आनी ते आयज सांगता की आमकां जाय ते रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष कित्याक आयज सगळे विटलेले आसा प्रत्येक वेळार ते सांगता की आमकां फोटिंगपणां केल्ली आसा जावं ते खंयचे सत्तेचेर येयल्ले पक्ष जे आसा ते फक्त आश्वासनां दिवन फाटीं उडयता पण रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष एकूच पक्ष आसा तो जाग्या खातीर जो जॉबा खातीर जो आमच्या धंद्या खातीर आयज झुजता आनी आवाज करता.